बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो स्वामी जेजू ह्या बोपू सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताचे मुखा मोळ पळोवंक आमी आशेवया. ताच्या हजार पुनांत रावून ताका अर्गांव होगळाप दिवन ताची स्तुती करून आमी ताका आराधन करया. गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K17 पान संको 150 पेज 156 K17. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पोनांची येवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ही सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता, तुझ्या हजार पोनांची येवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ही सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. वय सोम्या आमचे सर्वस्व आमी तुका समर्पणिता. कित्याक आमच्या गयेंत तूं आमकां बळवंत करताय, आमच्या एकसुरपणांतूच आमकां संगात दिताय. आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या अनवरांत पिडेशिरेंत तूंच आमकां बुजयताय. तूंच आमचो हात धरून आमकां चलोवन व्हरताय सोम्या. ह्या खातीर आमचे सर्वच तुका आमी भेटयता, तुका आमी आराधन करता. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, हे सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवून तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, हे सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका, दिंबयेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. नमान तुका आमच्या सोडवोंदारा, सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्वोस आमची सोम्या समर्पिता.
Alleluia, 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 Alleluia. दावीद रायाचें कीर्तन 108. हें कीर्तन जैता खातीर दावीद रायाचें मागणें जावन आसा. आनी ह्या मागण्यांत दावीद राय अशें म्हणटा, म्हजें काळीज तयार आसा देवा, म्हजें काळीज तयार आसा. आज सोम्या मुखार आमी आसा. आमचें काळीज खंयच्या रितीन तयार आसा. सोम्याच्या हजारपणांत आमी रावता आसतना खरेपणी ताका अर्गां होगलाप दिवन ताची स्तुती करूंक, ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत वळखून घेवन ताची महिमा गावंक आमचें काळीज तयार आसा. सगळें आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवन ताच्या योजना प्रमाणे, ताच्या कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मानून हाडूंक, ताची कृपा मागूंक, ताची सकस जोडूंक आमचें काळीज तयार आसा. जर आमी आज सोम्याक मुखार आसून आमचें काळीज आमी तयार करून दवरला, तर ह्या वेळी सोम्याक आमी सांगया, हांव गायन गायतलो आनी किर्तनां गायतलो. सोम्या, हांव तुजें गायन गायतलो आनी तुजी किर्तनां गायतलो. परजा मदें तुका हांव अर्गां दितलो. राष्ट्रा मदें तुजी स्तुती हांव गायतलो. कित्याक तुजो मोग मळबा पर्यंत पावता आनी कुपा पर्यंत तुजें विश्वासीपण. ऊंच मळबा वयर तुजी वडवीक तूं दाखय देवा. सगळ्या पृथ्वेर परजळूं तुजी महिमा. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सोडवण कर आनी आमकां जाप दी. तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सोडवण कर आनी आमकां जाप दी. आमचो सोमी आमकां हर एक तराच्या बांदपासतावन सुटका दिवचो आमचो देव जावन आसा. सुटके खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया आनी सांगात आस सबार बांदपासतावन ताणें आमकां निवारल्या खातीर सोम्याक आज आमी अर्गां दिवया. हांव तुमकां म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान उखल धरतलो म्हूण सोम्यान जशें बसयलां त्या बसयनो प्रमाणे ताणें आमकां ताच्या हातान उखल धरला. ते आमच्या सोम्याक अर्गां दिवन ताची स्तुती करून आमी गावया गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत 504 गीत संको H73. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ
ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 आमकां हर एका पिडे शिरेतां सुटका दिवन बरी भलायकी दिवच्या आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया आमची खंत बेजाराय पयस करून आमकां शांती समाधानान भरच्या आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया आमचे संगी रावन आमकां सोलून व्हरच्या आमच्या सोम्याक आमचे काळीज आमचें मौन आमी उबारया ताका आमी हरसिया सौख्य कोडुवा सौख्यदातनिगे ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 आमचे पासून संवसार येवन खुर्सार मरोवन आपणाक आमचे खातीर संपूर्ण तरा समर्पण दिलो आमचो सोमी ताच्या खुर्साच्या मरणा मुखांतर हर एक आमच्या पातका तावन आमकां सुटका दिल्या हर एक तराच्या बांदपासून आमकां सोडयला सर वायटाचे जैत व्हरोंक ताची कृपा धराळ मापान ताणें आमकां फाव केल्या त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताका वाखणया ताची महिमा आमी गावया क्षमे ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 सम्याकास आमी प्रत्येक तरान अर्गां दिता आमच्या मदीं सबाज जण आपलो जल्मा दिवस आज आचरण करतात जिविताच्या देण्या पासून धन्यदेवाक वाखणतात तांचे संगी म्हणून सम्याक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता हॅस्टन जोवेल डायस जिप्पू मोनिका डिमेल्लो बोरिविली कॉलिन नील लुविस मुल्की लुकस दांती बैदूर Anarusin Romeo de Silva, Irene Martis
सकलेशपूर आनी आस्टन डायस अबुधाबी 25 वर्साचो जल्मदिवस संभ्रमता शान कुटिन्नो थाने, जेनिफर मोंतेरो आयर्लंड दुसऱ्या वर्साचो जल्मदीस रॅक्वेल फलोमा पिंटो बॅरिन, पहिल्या वर्साचो जल्मदीस आज आचरण करता अलेक्स केथ सल्डाना जर्मनी। सांगात आसा आमी अर्घ दिता हांव सबार जाणांनी आमकां हांगासर पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार अर्घां दिवंक सांगलां। तांच्या जिवितांत देवान केल्या सर बरेपणा खातीर आमची हर एक मागणी सोम्यान आयकल्यांत बांदपासून आमकां सुटका दिल्या, सबारां बरी कामां फोव केल्यांत, योजना कितें म्हणून हाडली ती पदां पळोवंक आधार दिला। ह्या सर बरेपणा पासून सोम्याक सरकार दिता प्रत्येक जावन गॉडविन फुटादो केम्राल, जॉयस रस्किन्ना बोंदेल, प्रेसिल्ला रोच मैंगलोर, डेझी एराना थाने, बेनेडिक्ट मार्सेल डिसिल्वा फेरार, जोसेफ मेनेझेस आनी कुटाम शिरवा, विनिशा मेनेझेस शिरवा, केन हार्वी पिंटो कटील, प्रितेश आनी पर्ल उडपी, रायमंड बीना रेबेल्लो खारगार, कारेन आनी क्लेन दांतीस किन्निगोळी, तशेंच परपेत मिरा रोड टावन। आमी सोम्याक अर्घां दिवया। आमकां ताणें सर वायटा विघ्नांत हांव निवान सांबाळून चलोवन व्हेल्ल्या खातीर, तेज्या कृपेन आमकां भरिल्ल्या खातीर, आमचो आदन आमकां चलोवन व्हेल्ल्या खातीर शक्ती कोडुवा सर्व शक्तिनिगे कोटी कोटी स्तोत्रां। शक्ति कोडुवा सर्वशक्तनिगे कोटि कोटि स्तोत्रा, शक्ति कोडुवा सर्वशक्तनिगे कोटि कोटि स्तोत्रा, मुक्ति नीडुव देव कुवरनिगे नन्न हृदयदिंद स्तोत्र, मुक्ति नीडुव देव कुवरनिगे ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ। ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ। Sazuonso Wanjeli Awaswar 21 या अवस्वरांत 15, 16 आनी 17व्या वळींत जेजू पेद्रूक एक सवाल करता। एक सवाल 3 पटी तो करता। ते सवाल पेद्रूक जेजून केल्लें जावन आसा, सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी। सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी। जेजू 3 पावटी हे सवाल विचारता। पयल्या पावटी तो विचारता आसतना पेद्रूक तो विचारता, तूं म्हजो मोग करताय गी। खरेपणी पेद्रूच्या काळजांत सोम्याचो मोग आसा गी म्हणून चिंतूंक पेद्रूक तो अवकाश दिता। दुसरे पटी तूं म्हजो मोग करताय गी। खंडीसान पेद्रूच्या काळजांत मोग आशिल्लो, पूण जेजूचो मोग ताच्या काळजांत आशिल्लो गी हें चिंतून पळोवंक तो अवकाश दिता।
तिसऱ्या पळती सारता तूं म्हजो मोग करताय गी. तो मोग त्या काळजांत आसलो खरो मोग गी म्हळ्यार चिंतूंक तो अवकाश येता. आज सोमी आमकां ह्या बोपो सक्रामेंता हजर जावन हें सवाल करता, तूं म्हजो मोग करताय गी. आमकां सोमी विचारया सोम्या मुखार खरेपणी आमच्या काळजांत सोम्याचो मोग आसा गी. सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आनी आत्म्यान तसो मोग करूंक आमी तयार आसांव गी. ताका आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन आमचें जिवीत आमी मुंदरसूंक तयार आसांव गी. जेदवा पेद्रून जेजूक सांगलें, वय सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या शेळयांक. जेजून ताका मिसांव दिलें. तो सोमी आज आमचो मोग सोम्या खातीर आमी खरेपणी व्यक्त करता आसतना आमकांय ताचें मिसांव दिता. ताच्या मिसांवान तो आमकां भागीदार करता आनी सांगता आस तें मिसांव पंथाक पावोवंक ताची कृपा धराळ मापान तो आमकां फोव करता. आनी ह्या खातीर आज आमच्या काळजाचे अत्रेक जे कितें आसा तें सोम्या मुखार आमी दवरया. जावं बरोसो बऱ्या रितीन आमी अस्कत जावन आसा. सोम्याचो खरेपणी मोग करच्यांत आमी सुकोन पडटा. विविध तरांच्या वायटाक वंदवण्याक आमी बली जाता. पूण सोमी आमचे संगी आसा आमकां बळवंत करच्याक. आमी तसो खरेपणी मोग करचे खातीर आमकां कृपा दिवच्याक. त्या सोम्या मुखार आमची सर मागणी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमी दवरया. मागे आमी आज प्रत्येक जावन विविध तरांच्या बांदपासून आसलेल्या आमच्या भाव भयणी पासत, वायटा संपरलेल्या आमच्या भाव भयणी पासत, जिणेंत निराश जाल्ल्या ददस्पो जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत, ह्या दिसांनी कोरोना कोविड-19 पिडे वरवीं साबार लोक कश्टून आसा ते आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. ह्या पिडेचेर जैत व्हरचे खातीर निस्वार्थी वावर दिवचो कठीण परिश्रम करचे साबार जाण आमचे मदें आसा तांचे पासून मागया. प्रकाश आनी कुटुंबांत आनी मागोवंक शेजरे सांगला. एंड्रू लोबो बोंदेल तावन मागण्या विचारता. बऱ्या भलायके पासो तूं लिल्ली पिंटो कुर्ला तावन, कॅनल जेम्स डिसोजा कुवेट तावन ते तेसो पत्र मागोवंक सांगला. जाणें आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो आमी उडास करून सोम्याक ह्या वेळार आमी समर्पण दिवया. आनी सोम्याक आमी सांगया, सोम्या खरेंच हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या काळजांत सक्तेन आत्म्यान आनी मनान सोम्या हांव तुजो मोग करता. तुजे सांगाता सोम्या हांव रावोंक सदांच आशेता. तुज्या कृपेन हांव जियोंक आशेता सोम्या. तुज्या वाटेन चलोवन तुज्या महिमे खातीर जियोंक हांव फुडें सरता. हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू.
तुझो हांव मोग करता हातांनी सदां तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे सतेन हांव सरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव सरतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या आमी सुम्या भेटया. प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन पियुस डिसिल्वा, आलिस रॉड्रिगस, स्टेला रॉड्रिगस, आबेल कार्वालो, हम्फ्री फेर्नांडीस, सिस्टर एम ग्लॅडिस, मॅगदलिन आणि लुईस डिसोजा, देवादीन अम्ब्रोज आणि मेरी बर्बोजा, देवादीन कॉसिस आणि कालिस्टो मेंडोन्सा, जेरोम फुटादो, डेनियल आणि मेरी वास, लॉरेंस कार्डोजा, रीटा कार्डोजा, बबियाना रेमेडिया आणि मायकल डिसोजा, लॉरेंस आणि विलियम डिसोजा, टेरेजा पिरेरा, क्रिस्टीन आणि बॅप्टिस्ट लोबो, अरुण डिसोजा, पुलगद्रतल्या आत्म्या बसवत आज आमी प्रत्येक तरान मागता. स्टी फेर्नांडीस गोवातावन, सिल्विया डिकॉस्टा आणि शांती नोरोना कुवेट आणि मागोवंक सांगला. अरुण डिसोजा, देवादीन कामिल डिसोजा आणि एलिझाबेथ लोबो, देवादीन विन्सेंट क्रास्ता आणि तिसिया गोविस, देवादीन अर्बन दांतीस, कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागोवंक सांगला. रॉबर्ट मिनेझिस, बँगलोर टावन, तशें मागता देवादीन पाऊल सेरावो. सर आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या पयल्यो संवसार सोडून सर्गार आसा गेल्या सर आमच्या भाव भयणीक आमी सोम्या समर्पिया आनी सोम्या सांगया, तुका हांव खालतो रावता जेजू, तुका हांव खालतो रावता जेजू. तुका हांव खालतो रावता, तुका हांव खालतो रावता जेजू, तुका हांव खालतो रावता हातांनी सदां तुझ्या पांया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना. सोम्या संगी सदांच रावून ताच्या महिमे खातीर जियोंक ताचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. प्रवेश गीत में खड़िया दैवी गायन बकांत 821 पेज 27.
संतोषान उल्हासान गीता गायाना तुझे सरशीन पावल्या अर्गा पाठोंक आयल्या बली भेटोंक जमल्या वळखतां सोम्या परतां काकुळतांचेर प्रार्थना अर्गा पाठयता आदार लागलेता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषान उल्हासान गीतां गायाना तुझे सरशीन पावल्या अर्गा पाठोंक आयल्या बली भेटोंक जमल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आज पवित्र सभा सांत बर्नार्डाचे स्मरण करता. सांत बर्नार्ड फ्रान्साच्या एका रायाळ कुटुंबांत 1990 इस्वेंत 1019 जल्मलो. ताच्या आवयन ताका भोव वर्त्या तरान देवभक्त शिकयली आनी हाचो परिणाम जावन आपल्या 22 वर्सांच्या प्रायार ताणें एक मठवसी जावंक चिंतलें. आनी अशें क्लेर वॉक्स म्हळ्यार जाग्यार, क्लेर वॉक्स म्हळ्यार उजवाडाची खणी म्हणटात, त्या जाग्यार तो 12 जाणां मठवासींचो वडील जाता. आनी त्या उपरांत 30 आनी 7 वर्सां 37 इयर्स तो वडील जावनूच उरता. ह्या 30 आनी 7 वर्सांच्या ताच्या मठवासी जिणेंत ताणें जायतें बरेंपण केलां. पवित्र सभेचो दोतोर तो जाता, मठाधिपती जावन वर्त्या उर्बेन देवाच्या मोगान बरोवन मोवाळ्यान आनी निश्कळपणान ची जिणी तो जियेवन लोकांक जायत्या लोकांक ताचे ते तो आकर्शीत करता. आनी हाचो परिणाम जावन 136 तो ल्हान ल्हान मठ तो घडता आनी देवाचो मोग तो प्रसार करता. ह्या वर्त्या संताच्या आज स्मरण आमी करता आसतना आज आमी प्रत्येक जावन ह्या संताक आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां पटोवया. ह्या संतान जियेल्ले बरीस आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक तेंच आयची लितुर्जी आमकां आपोवणी दिता, आदेश दिता. देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमची दिसपडटी क्रिस्ती जियोंक जाय आसची कृपा आमी त्याच संता मुखांत्र देवा कडेन मागया. आनी आमी मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फाव ते परे वांटो घेवच्या खातीर आमी केल्लीं पातकां आनी सोर सोकी वळखून घेवया. काळजांतावन दूख धरतेल्यांक बोक्सांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमच्या खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सपोदेदा देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, मठाधिपती बर्नार्डाचें काळीज तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासतालें आनी असो तो तुज्या पवित्र सभे मदें जळतो आनी परजळीक दिवो जावंक पावलो. ते सुरबेन भरलेले गुरू आमच्याय काळार तुज्या पवित्र सभेक फावो कर आनी तांचे जतनायकाल आमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं कशीं जियोंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रुताच्या पुस्तकांतलें वाचप. न्यायकर्त्यांच्या काळार
देशांत दुकोळ पडलो. देखून जुदाच्या बेतलेहमांतलो एक मनीस आपले बायले आनी दोगां पुतां सवे मोवाबाच्या देशांत वस्ती करूंक आयलो. नवोमीचो पती एलिमेलेक मेलो आनी ती आपल्या दोगां पुतां सवे रावली. ती मोवाबी स्त्रियां कडेन लग्न जालें. एकल्याचें नांव ऑर्फा आनी एकल्याचें नांव रूथ. तांणी 10 वर्सां पर्यंत थंय वस्ती केली. उपरांत महलोन आनी किलियोनी मेले आनी नवोमी आपलो पती आनी 2 पूत नासतना एकसुरी उरली. ते दुआं तिणें आपल्या सुना सवें मोवाबाच्या मैदानांत थावन भायर सरोंक निश्चय केलो, कित्याक सर्वेस्परान आपल्या लोकांची भेट केल्या आनी तांकां खाण दिलां म्हणून तिणें आयकल्लें. ऑर्फान आपले सासूमांयक उमो दिलो आनी ती गेली. पूण रूथ तिचे सवे रावली. नवोमीन म्हळें, पळय, तुजी जांव तिच्या लोकांशी आनी तिच्या देवाशी फाटीं गेली. तूंय तुजे जावे फाटल्यान वच. रुतान जाप दिली, तुका सोडून फाटीं वचोंक म्हाका बळ करिनाका. जंय तूं वेताय थंय हांवूय वेतेली आनी जंय तूं रावताय थंय हांवूय रावतली. तुजो लोक म्हजो लोक, तुजो देव म्हजो देव. अशें नवोमी आपले मोवाबी सुने सवें मोवाबाच्या देशांत थावन फाटीं आयली. जवा पिकाचे लुवणेचे सुरवेर त्यो बेतलेहमाक पावल्यो. देवाचें उतर हें. देवाची ओडुपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. आत्म्या आमच्या सर्वेस्पराक नावाड. जाचो आधार जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला आकाश, पृथ्वी आनी दर्यो आनी ह्या तिनाय ती आसा तें सगळें. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्पर सदांच विस्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनीत जोड दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो सांखळ्यो तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडटा. बागवाल्ल्यांक नीट उबीं करता. सर्वेस्पर परगांवांक राखता. अनाथांक आनी विधवींक तोच सांबाळटा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्पर नितीवंताची अपुरबाय करता, पूण खोट्यांच्यो आलोचन्यो निर्फळ करता. सर्वेस्पर सदांकाळ राजवट चलयतलो. येसियोना, तुजो देव संततीच्या संततेक तुजो राय जातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. उद्गार उबे रावात. हालेलुया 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 हालेलुया. तुज्यो वाट्यो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या सताच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून सदुसेवांचें तोंड दांपयलें म्हणून आयकून परिजेव संगता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अती व्हडतो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अती व्हडतो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय तसोच आसा, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या 2 उपादेशाचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रावाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मोयजेन इस्रायल घरांक 10 उपादेश दिल्ले. पूण जुदेवांनी ते 10 उपादेशाचे ल्हान ल्हान वांटे करून सदान 613 613 ल्हान ल्हान उपादेश केल्ले. ताका इंग्लिशान प्रिसेप्ट्स ऑफ द लॉ म्हणटात. आनी एक फारी जेजू लागीं येवन विचारता, उपादेशा पैकी व्हडतो उपादेश खंयचो?
आनी जेजू ताका जाप दिता. द्वितीय पुस्तकाच्या 6व्या अध्यायांतले 5व्या वळींतले उतर तेंचं ह्या सगळ्या उपाद्यांचो सारांश थंयसर तांकां दिता. सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर. ते देवाचो मोग म्हळ्यार कितें? देवाच्या वर्त्या मोगाचो अनुभव केल्लो सांत बर्नार्ड ताचें स्मरण आज आमी करता. तो म्हणटा, देव म्हळ्यार मोग. मोगान ताणें मनशाक रचलें, मोगान ताची सोडवण केली. मनीस जाल्लो देवाचो शब्द आनी सोडवण ताच्या मोगाची श्रेश्ठ रुजवा जावन आसा. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचो आमी पयले मोग करूंक जाय, कित्याक ताणें आमकां रचलां आनी सांबाळलां आनी सोर संगती आमकां ताच्या मुखांतर फाव जाल्यात. आनी देवाच्या वर्त्या मोगाची अणभव केल्ली रूथ हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, तूं खंय वेताय थंयसर हांवूय वेतां, तूं खंय रावताय थंयसर हांवूय रावतां, कित्याक तुजो लोक म्हजो लोक आनी तुजो देव म्हजो देव. तुजो देव म्हजो देव म्हळ्यार देवाच्या उतरां प्रकार हांव म्हजी जिणी जियेतां. आनी होच उपादेश देवाचो मोग आमी पयले आमच्या कर्तव्य जावन आसा. देवाचो पयल्या सुवातेर मोग करचें. आनी हो मोग संपूर्ण जाता हो आमी मोग दुसऱ्यांतय दाखयल्या थंय, पेल्याचो मोग केल्ल्या थंय. तर पेल्याचो मोग करचें म्हळ्यार कितें? एका संजेर अशी एक ल्हान संगत घडली. दोग काळे कावळे खंयसर तावणगी उबोवन येवन एका व्हडल्या रुखाच्या फांट्यार बसले. एका कावळ्याच्या तोंडांत म्हळ्यार बोनचेंत एक मांसाचो कुडको आसलो. आनी तो मांसाचो कुडको खावंक लागतना दुसरो कावळो तिक्के त्याच फांट्यार तिक्के पयस रावन ह्या कावळ्याक पळोवन रावलो. आनी कसलोसो आवाज त्या कावळ्यान करूंक ना. सदान अर्द वांटो मांसाचो कुडको केल्या उपरांत हो कावळो उरलो कुडको आनी एका कावळ्याक सोंड दिता. आनी तो कावळो खावंक लागतना हो तिके पयस रावन त्याच फांट्यार ताका पळोवंक लागलो. आनी हो मांसाचो कुडको खावन जाल्या उपरांत दोनी कावळे संतोशान तेंतावन उबोवन वेतात. 2 इनसिग्निफिकंट क्रिचर्स, ल्हान 2 कावळे आमकां वर्तें लिसांव हांगा शिकयतात आमी पेल्याचो मोग कशें करचें म्हणून. देवाचो अणभव केल्लो मनीस तो मोग आपल्या काळजांत आपणा थंयच दवरिना, तो दुसऱ्यांकी वांटता. कशें ह्या दोगां कावळ्यांनी वांटलें. 3 संगती हांगासर आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें तांचें तें आसलो वांटून घेवचो तो स्पिरीट. दुसरें तांचें तें आसली ती सोंसणीकाय म्हळ्यार तो खातना हांवें राखून रावचें, सोंसणीक जाय जाय. तिसरें दुसऱ्याच्या कश्टांतय म्हाका हुस्को आनी बिरमोत. आनी ह्यो 3 संगती आमचे थंय आसा जाल्यार आमी पेल्याचो मोग करूंक शकता. आनी थंयसर आमची क्रिस्ती जिणी बरी जाता, संतोश बरी जाता, मोगाची आनी समाधानाची जाता. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज ह्या 3 संगती खातीर देवाचो मोग करन तो पेल्या तेमी वांटच्या खातीर 3 संगती खातीर आमी मागणें करया. प्रत्येक जाण आमचे ते वांटून घेवचो स्पिरीट येवच्या खातीर, आमचे ते दुसऱ्या ते सोंसणीकाय आसच्या खातीर, आनी दुसऱ्यांच्या कश्टांतय आमी बिरमोत पावचो तसलो मोग आमचे थंय आसच्याक. देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा आमचेर आमी मागून घेवया. आमेन. विडवणें गीत D16 पेज 44. मोग आमच्या काळजांचो, वावर आमच्या हातांचो, हाडून आयल्या बापा तुजे समोर. स्वीकार कणकानिको मोगान तुका दिवच्यो, फळादी कर बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सरदेनी आमची सगळी ही जिणी, बापा मोगान स्वीकार कर. पुण्या वायनाचो वेळ घे आमचे हे जिणे, बदल सगळे जिवीत आमचे.
ज्या भाव भयणीनो म्हज्याने तुमचें बलिदान सरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मेमेक आमच्या नाका पयसुबीच्या आदावाक सर्वस्वर मानून घेव. बोव वर्त्या देवा, पवित्र सभेंत एकवट आनी शांती सांबाळूंक भारी वावुरलेल्या भाग्यवंत बर्नाड मठाधिपतीचो उडास करून ही एकवटाची आनी शांतीची बली आमी तुका समर्पिता. पवित्र सभेंत उब जातात त्यो फोटी आनी भेदभाव ह्या बलये उर्वी काडून उडय आनी तुज्या मोगाच्या एकवटांत आनी शांतींत आम्हा सुमेस्तांक सांबाळ. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदार आनी ससनाच्या देवा सवकाळी आनी सवतेन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजून भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाचें मांडावळ आमी वाखनता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकूंक दिताय. देखून देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदाळबारां सांगाती तुजे मोगाचे कीर्तन एकाच ताळ्यार आमी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. सर्गीन तुका जय. बापा खरोच तो पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन खस मरांचो शुभेच्छा दी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी कायात. ही मोजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेज घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे हे रगत. पातकाचें बोक्साने मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पासत ते वारावतेले हे म्हज्या उडासा करात.
भावार्थाचो गुट परगटुया. सोमिया जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्या सोमिया जेजू आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागाती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे फर्जळेक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मुरे देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचे पोती सांगाती, भगवंत दम दिता प्रत्येक जाण साम बर्नाड आनी सौर काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आयच्या लितुर्जी मुखांतर आमकां मेळिल्लो संदेश मनान धरून त्या संदेशा प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय अशी कृपा जेजूच्याच उतरां मुखांतर आमी मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज संपयो, तुझे कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज कंदी आनी आमी आमचे सुकयल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतामळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमच्या Isanko E28 page 62. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो,
मोकरच्या दिता हांवलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोकरच्या दिता हांवलो मोग करूंक एकामेका सोरूंक सोम्या तुवें केलोय तसो सेवक सामच्या पेल्या सो सोम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूंक एकामेका सोरूंक एकामेका तुवें केलोय तसो सेवक सामच्या पेल्या सो सोम्या आदार दी कुरपेसो अत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू तुम भोव पय सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सोर वस्तूम प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे ताव न्हू केदीकच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा भाग्यवंत बर्नाडाच्या गुणा पासत तुका वाखाणून सर्गींचें जेवण आमी घेतलां तुज्या भक्ताची देख घेवन आमी उर्बेस्त जावंक ताची शिकवण घेवन आमी तुजे जनवान भरोवंक आनी जेजूच्या मोगान आमची काळजां अदीक लासोवंक हो दिसपडतो ग्रास आमकां नवी घटाय दीत रावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गिसंको सम्याक दिन वासुया बुकांत N4 पेज 300 काळजातूं पेट समोर तिची नई आज्ञा गुलाम कोणाची बागार कुरपे काकुळतीची आनी संपूर्ण भोगसाण्याची बागार कुरपे काकुळतीची आनी संपूर्ण भोगसाण्याची मुखाळ पुत्रा सोवे आमकार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दसमानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.